Thank you for watching. Please like and subscribe this channel. Your one thumbs up will take this video to many unreached. स्तोत्र 86 आकांतान देवाक उलो. म्हजें मागणें आयक सर्वेस्परा म्हाका जाप दी. हांव पळय गरीब आनी दोलडिरो. हांव तुजो भोक्त, तर म्हजो जीव सांबाळ. तुजो सेवक तुजेर पातयेवन रावता, तर ताका निवार. तूंच म्हजो देव, म्हजी दया कर सायबा. दीसभर तुकाच उलो मारता. तुज्या चाकराचें काळीज संतोशी कर. तुकाच सायबा म्हजो आत्मो उबारता. तूं सायबा दुलोब आनी कोनवाळो. तुका उलो मारतल्या ताय तूं माये मोगान भरलोलो. म्हजें मागणें आयकून घे सर्वेस्परा. म्हजे विनवणेक कान दी. म्हज्या आकांतांत हांव तुका उलो मारतां आनी तूं म्हाका जाप दिताय. तुजे सारको दुसरो देव नाच सायबा. तुजीं कर्तुत्वां सोर नाशिल्लीं. सगळीं राष्ट्रां तुका पोरनिपात करूंक येतलीं आनी तुजें नांव वाखाणटलीं दुनिया, कित्याक तूं एकलोच श्रेश्ठ. तुजीं कर्तुत्वां अजापांचीं. तुजे भायर आनीक देव ना. तुका विस्वाशी रावूंक तूंच म्हाका वाट दाखय सर्वेस्परा. सगल्या काळजान तुजी भक्ती करूंक तूंच म्हाका शिकय. परमेस्परा म्हज्या देवा, सगल्या म्हज्या काळजान तुका दिनवासतां. सदांकाल तुजें नांव वाखाणटां, कित्याक म्हजे ताय तुवें व्हड मोग दाखयलोय. खोल कोंडांतलो तुवें म्हाका निवारलोय. गरवी मनीस म्हजेर उप्रासल्यात. देवा, कितले निस्तूर मनीस म्हजो जीव काडूंक सोदतात. तुजी ते पर्वा करीच नात. पूण तूं सायबा दया आनी कालकुटीचो देव. तुजो राग रोखडोच चोडना. तूं माये मोगान भरलोलो आनी भोव विस्वाशी. तर म्हाका पळय, म्हजी दया कर. हांव तुजो चाकर. म्हाका तुजें बोल दी. तुजे चाकोनीचो पूत हांव. म्हाका निवार. एकूच म्हाका खुणां दी तुजे बोलेपणाची. म्हज्या दुस्मानाक लजेक घाल सर्वेस्परा. तूं म्हजो आदार आनी म्हजी बुजवण म्हूण तांकां दाखय.